नमस्कार येवकार. आम्ही सध्या आसा वारखाण्या जी बायल जी आसा ही गाडयेपणा पडून एक्सिडेंट जावन तिची खंय तरी डेथ जाल्ली आसा आनी जो घोव आसा आनी तिच्या कडेन एक धाकलो भुरगो आशिल्लो ताकाय बी भरपूर माल लागलेलो आसा. हे जे सिच्युएशन जे आसा हे हाती भायर वयतले म्हणून आमकां पयलींच कळयलें. कारण इतल्याच खातीर की पोलीस पयलींच हांगासर पावता आसतना देड वर लेट पावल्ले आनी ही जर सिच्युएशन जर ऑर्डर जर हाती भायर जर वचपाक कोण जबाबदार आसा जाल्यार फक्त फोंड्या पुलीस स्टेशनाचे पुलीस PI आसूं जावं कोण अधिकारी आसा ते आसूं. कारण लोकांच्या मदीं एक तिडक निर्माण आशिल्ली. कारण ही जे सिच्युएशन जे आसा हे सिच्युएशन इतलें सामकें गरम आशिल्लें. आमी स्टार्टींग पासून हांगासर आशिल्ले आनी पळयताले की कशा पद्दतीन हांगासर सिच्युएशन हाती भायर वयता अशें. आमी ह्या सायडी भितर आसा, ह्या सायडी भितरूच हांगासरलो तो रेबो जो आसा हो रेबो घेवन ट्रान्सपोर्ट करताले हांगासरल्यान ट्रक आनी ट्रका पोना खंय तरी ताटपत्री घालिनासतना कितेंच करिनासतना बेकायदेशीर रित्या हो हांगासरल्यान ट्रान्सपोर्ट करतालो. तेजे कडेन आतां कसली परमिशनां आशिल्लीं कितें हें कोणाकूच आजून मेरेन खबर ना. पुणून आजून मेरेन हांगा जरी हें वातावरण जर तुमी पळयलें आसत जाल्यार ज्या जाग्याचेर एक्सिडेंट जाल्लो आसा थंय आजून जें वातावरण जें आसा हें तणावा खाली आसा. आमी पळोवपाक शकता, आमी परत एकदां सांगता, हें जर सिच्युएशन जर हाती भायर वचपा खातीर कारण जर कोण आसत जाल्यार फोंड्या पुलीस स्टेशनाचो PI आसपाक शकता. कारण इतलेंच खातीर की तेजो स्टाफ जो आसा एक 500 मिटराचेर पुलीस स्टेशन आसा. स्टाफ जो आसा हो कितलेशेच हांगासरले लोक जे आसा हे फोन करताले पुलिसांक, पूण पुलीस जे आसा हे रिस्पॉन्स दिलो ना जवळ जवळ 1.5 वर सुमार. आतां गोंयचो होम मिनिस्टर जो CM आसा हो हेजेर कितें दखल घेतलो आनी ह्या लोकांक कशें तरी शांत करतलो हेजेर सगळ्यांचें लक्ष लागून रावल्लें आसा. पळयत रावात. हांव इन गोवा खातीर फोंड्या साकून दिनेश नायक.